गोवा फॉरेस्ट डायवर्सिटी फेस्टिवल 2026 चालू आसा आणि आमी जेन्ना हांगासर वेगवेगळी स्टॉल्स हांगासर आसा आमी भोंवपाक गेले तेन्ना आमी एक स्टॉल नोटीस केले आणि ते स्टॉल इतले इंट्रस्टींग आमकां दिसले की आमकां अशें दिसलें की आमी तांचे कडेन उलोवचें आणि ही जी आमची मुलाखत आसा ती आमी तुमच्या मुखार हाडची. तर आमचे वांगडा आसा आसावरी कुलकर्णी, जाणें हो बूक बरयला जो आमी हांगासर पळोवपाक शकता की फॉरेस्ट रेसिपीज ऑफ गोवा. सो आसावरी ह्या बुका बद्दलूच आमी उलयतले कारण ह्या बुकाक रिलेटेडूच हांगासर तुवें स्टॉल सेटअप केला लोकांक म्हायती दिवपा खातीर. सो ह्या बुका बद्दल आमकां सांग आणि तुवें स्टॉलान कितें दवरला ताचे बद्दल सांग. सो बेसिकली स्टॉल आसा पळय ते जस्ट इंटरप्रिटेशन सेंटर कशें केलां. इट्स अबाउट वॉट इज देर इन द बुक्स. जे बुकान जे ट्रायबल रेसिपीज आसा और म्हायती आसा रिच्युअल्सा बद्दल. सो एवरी रेसिपी इज कनेक्टेड टू नेचर अँड द रिच्युअल्स जे सिजनान येता ते तेचो एक सेलिब्रेशन आसता. आतां जेन्ना माटोळीचें सामान येता तेन्ना आमी गणपती सेलिब्रेट करता, चवथ करता. सो जेन्ना श्रावण येता तेन्ना आयतार पुजा आसता. सो एवरी लीफ, एवरी सीड, एवरी रूट, एवरी बार्क कितें कितें तरी यूज जाता एज मेडिसीन, एज फूड और एज पुजेक कित्याक तरी लागता ते. सो आय हॅव ट्राय टू जस्ट डिस्प्ले. दीस इज नॉट फॉर सेल, दीस इज जस्ट वॉट एवर इज इन द बूक. खुबश्यो अश्यो गजाली आसा ज्यो आमी केन्ना पळयल्योच नाच्यो. सो आतां हो आसा तो बांबूचो रायस आसा. बांबू रायस म्हणजे कितें, जेन्ना बांबूचें फ्लावरींग जाता, बांबूचें फ्लावरींग 50 वर्सांनी एकदां जाता किंवा 14 इयर्सान एकदां जाता आनी त्याची ते फुलांतल्यान ते सीड्स भायर सरता. जे सीड्स आसा ते कंज्यूम करता कुणबी लोक, वेळीप लोक आनी त्याची खीर करता चड करून किंवा केन्ना केन्ना पोळेय करता. सो हे सीड साडयो अशे धरून कलेक्ट करता. जेन्ना फुलां पडटा ते साडयो धरून अशे रावता आनी ते तितून पडटा आनी these are collected and this is consumed in different ways, but mostly first prasadak laita, devak laita, magirut se karta. Then there is something called entada seeds. Okay, ही recipe 20 hours. So दिवाळीच्या फराळ आसता पळय तेन्ना दिवाळीक सो दे स्टार्ट कुकिंग दिस सीड अराउंड आदल्या दिसा, दिवाळीच्या आदल्या दिसा नरकासुराच्या. खंयसर जाता हें? दिस इज मोस्टली सुर्ला. सो मोस्टली सुर्लान ते दिवाळी दिसा खाता. बट इफ यू गो टू काणकोण सायड दे ईट इट एनी टायम. आनी तेंची अशें हें आसा की यू डोंट ईट इट एवरी डे, यू ईट इट वन्स अ इयर ओनली. सो इट इज टॉक्सीक, सो इट हॅज टू बी कुक्ड फॉर 20 hours अँड कापां म्हणटा तेका ती. ओके, सो 20 टायम्स 7 फावटी उदक बदलचें पडटा वेन यू आर कुकिंग इट आनी इट्स अ व्हेरी टिडियस प्रोसेस. प्रॉबब्ली दॅट्स वाय दे ईट इट ओनली वन्स इन इयर अँड इट्स नॉट एवरी डे. ऑल्सो ते म्हणटा की एकदां खातकूच जिवाक लागता. सो यू डोंट हॅव टू ईट इट एवरी टायम. सो इट गिव्स यू द एनर्जी, द स्ट्रेंथ, द न्यूट्रियन्स इन दॅट वन पोर्शन ऑफ सर्विंग. सो यू डोंट हॅव टू ईट इट एवरी डे. सो दीस इज अ व्हेरी इंट्रस्टींग. पीपल आमी अशें घरानूच दवरता हाडून मजा म्हणून, बट दीस इज कन्ज्युम्ड इन द फॉरेस्ट बाय द पीपल. दुसरें म्हटल्यार दीस इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट वन अँड द मोस्ट इंट्रस्टींग. हाका खारी भाजी म्हणटा. ओके, सो जेन्ना उपास करता बायलो आनी खुबश्यो बायलो उपासाच्या जेवणान मीठ घालना. ओके, तेन्ना दीस इज यूज्ड एज द सॉल्ट रिप्लेसमेंट. सो हे एक पान 2 पानां घालतकूच मिठाची जे रिक्वायरमेंट आसता इट गेट्स कवर्ड. सो ऑल दीज रेसिपीज आर देर इन द बुक. सो हे खंय मेळटा आतां हें जे तुमी सांगले? मिरामार बीचूय मेळटा. हय, येस. वळखप कशें काय म्हणून? So you have to know, that's why you need to buy the book because we have given the scientific names कशे वापरपाचे, कितले वापरपाचे. सो हांव सो पीपल बटाट्याच्या भाजीन घातल्यार तुमच्या बटाट्याच्या भाजीक मीठचे गरज ना. मागीर यू डोंट हॅव टू ॲड सॉल्ट इन इट. यू पुट सम लीव्स ऑफ इट. पण ते उदकान. सो कॅन यू सी आय हॅव पुट इट इन द वॉटर. कॅन यू पिक अप वन ऑफ दोज? हे वीड हे आसा पळय दिस वन. दिस इज द लीफ लायक. सो अशें बिचाचेर इट्स अ मँग्रोव. इट्स कायंड ऑफ अ मँग्रोव्ज ऑर सँड ड्यून वेजिटेशन. ओके, सो ही कांद्याची फुलां जेन्ना पोटान दुखता पळय ल्हान भुरग्यांच्या ऑर जेन्ना जेन्ना फूड डायजेस्ट जायना तेन्ना गांवांतल्यो बायलो हे करून खाता. सो दे हॅव इट एज अ प्रोबायोटीक. आमी ते प्रोबायोटीकचे कॅप्सूल्स घेता. सो द विमेन देर हॅव दीस एज रायसान घालून किंवा अशे पेजेन उडयतात 4-5 अश्यो आनी देन यूज कन्ज्युम्ड विथ इट लायक. देन देर इज तुमी वर्ल्ड स्मॉलस्ट ट्यूबर पळयला आसतलें. दीस इज झाडकणका. सो हेका झाडकणका म्हणटा. दीस इज द स्मॉलस्ट ट्यूबर नोन टू मॅन अँड द बिगस्ट वन कूड बी योर सायज ऑर माय सायज. बट दीस इज द स्मॉलस्ट वन. हेका क्युकंबर्स म्हणटा. सो खुबश्या गांवांनी अशें सुकून कितें आसतलें
Toshi. तवशी. Yeah, this is dried cucumber. So many people dry the cucumber and keep it. आणि जेन्ना पाऊस खूप असता भाजी मेळना, so you just soak it overnight in the water. Next day it's added and cooked in the regular food like. So these are things. Then आमची जंगली लसूण आसा ही. So this is very medicinal. So this grows in the forest. This one. ताका ते औषधी लसूण म्हणटा. So they add it in coconut oil and ते पोटान दुखल्यार or just फोडणीक सुद्दां घालता, दाळीन घालता. So there are a lot of these are few things because some of them are seasonal. सगळेच हाडू शकले ना हांगा. But this is seaweed. This is consumed also. Seaweed is for people who are vegetarians. This is one of the few sources of B12. So it's one of the most interesting. सुकयल्ले आकूर. Okay, so this is also consumed. Utkan घालतकूच ते जिते जाता. Then you can just cook it off season and eat it. This is akur. उदो तुमी आमचे कडेन उलयतना धूप दाखयल्लें आमकां. Okay. So this is वेगळे वेगळे तरेचे धूप. So this is from the Vatara indica. This is frankincense. हे दिंकाचे लाडू करता, हेचे करता. This is the thing. So this is, I have not bought this. This is from the plants I've collected it. When I go with the, so for the book I traveled with these women. खुबशे जंगलांनी चल्ले, उदकान, mangroves. It is a long, it's been a long process. Photographing them, त्यांच्या कडेन उलोवपाचें. Also it was very interesting to make connect with them. So as आमी शहरांतले लोक वयता जेन्ना गांवांत तांकां दिसता आमकां सगळें येता म्हणून. But when you say सगळें येता तेन्ना ते उलोवपाचें तांचें बंद जाता. So we have to go as we don't know as students there. As आमकां कांयच खबर ना अशें. Then only they start talking to you. अशें म्हणटा की मनीस हो सदां शिकतूच आसता. एवरी डे ताका कितें नवें नवें शिकपाक मेळटा. सो तितलोच हो एक भाग. I must say that every book gives me an opportunity to read. So this is my learn actually because this is my third book. Markets of Goa was the first book. Light and Photography was second book. And every time I take up these projects, I feel that I get to learn something new. And connecting with the Veribs, Gaudas, Kunbis, Dhangaranche recipe आसा हितून, which are very very interesting I must say. And औषधी ताक म्हणून एक आसा. So ज्या as per season ते ताकान वेगळे वेगळे herbs घालता. So if पावसाच्या दिसांनी वेगळे herbs, गरमीच्या दिसांनी वेगळे herbs. So it's very interesting how every leaf in the forest is used. There has a purpose. It's just not there. ताका कितें तरी उपयोगाचे गोष्टी आसा. Otherwise, for us, every tree is a tree. It's a leaf. For them, it's not a leaf. It's पुजेचे सामान. केन्ना केन्ना ते वखदी. केन्ना केन्ना it's a snack to go from one village to another. Also, there's one more interesting recipe in the book. It's called खाकेतली अळमी. सो पानान अळमी बांदून खाकेन दवरून एका गांवांतल्या दुसऱ्या गांवांत वयता आनी एका गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांत चलसर ती अळमी खाकेतल्या गरमेन शिजता and that is consumed on the way as a snack. So that's the most ancient and most I was in awe of many things that I got to learn. Some of the things I learned from my aji, like mangroveचे salt काडटा, mangroveच्या पानाचे salt तयार जाता. So ते salt आजी electrol म्हणून आमकां उदकान घालून दिताली जेन्ना डिहायड्रेशन जातालें समर्सान तेन्ना. So some of the things also I have learned from my aji and some of the things I have learned from this. So most of the women in the book are over 100 years. You know, all of them are above 80. So most of the women are older women and I think the raz of their long life is because they are what they consume, the nature and the forest. रिस्पॉन्स कसो आसा लोकांचो जेन्ना तुमी आयज आमकां बरे भशेन एक्सप्लेन केलें आमकां नवें कितें आयकूंक मेळटा. हरशीं नवें न्ही ते आमचे दायजूच पूण आमकां तें नव्यान आयकूंक मेळटा. सो रिस्पॉन्स कसो आसा? So I think the people are responding to the book. They think when it's a forest recipes म्हणटा तांकां it's a recipes आसा म्हणून. It's just not about the recipes. When I say recipes, it's a very it's got a more 365 angle to it. It's not just the recipes, it's about the people's stories, it's about people's life, त्यांचे rituals, त्यांचे festivals and the seasons. Every season is worshipped. जेन्ना चेंज जाता सीजन, पाऊस येता तेन्ना श्रावण येता, मागीर आतां गरमी येतकूच आमचे हळदी कुमकुम आयलो, गरमी येतकूच आनी खंयचो तो सीजन येता. सो एवरी सीजन इज वर्शिप्ड अँड द फूड इज कन्ज्युम्ड एज मेडिसिन. सो इट इज रिस्पॉन्स इज गुड. People I am not at the stall because I have to be at the promotion, but my daughter or somebody is there at the stall. But the book is getting a great response internationally. People are writing because they have already got to know about the book. People want to know more about the book because it's one of the kind in India.
So there is not a single book on tribal foods as such which was ever done before. So it's something new that we are offering to the world from India actually, from Goa. फेस्टिवलाचो हे फॉरेस्ट डायवर्सिटी फेस्टिवल जे आसा ताचो कितलोसो फायदो लोकांक जातलो असो दिसता. आमी पळयता की तुमी लोकांक खूब म्हायती दिता, हांगा खूब लोक येता फेस्टिवलाच्या निमतान. सो फेस्टिवलाचो फायदो लोकांक कसो जातलो? I think festival, if people come with the mindset that they want to learn something new with fun, maja and learning has to come together, then it becomes interesting. I think entertainment has to be with learning, then it makes a lot of difference in our lives. So like this book, when GFDC published, it's entertaining book. There's a lot of beautiful pictures that I have taken, but it also gives you information that you will take forward from one generation to another. Because when I started documenting it, it's their stories, it's their ancestors' knowledge that त्यांच्यानी माझ्या वांगडा share केले, and I'm sharing it with you all. So everybody who comes here and gets to experience this is they are going to take it to the next generation, no? एका generation कडल्यान दुसऱ्या generation जेन्ना वयता, when you travel you don't have to travel very far. It can be just traveling to coming here and learning. So I think it is very amazing festival, and I am like very glad this happened, and my book happened at this time. So म्हाका खूब खुशी आसा की this has happened, and it is their first publication of GFDC. So it's like their debut म्हणटा तशें, GFDC is their first publication, so it's a debut publication. Also there's going to be a film that's going to come alongside on the same this. त्यांची songs, त्यांचे जे म्हणी आसा ते सगळ्यो आसा, पुस्तकानूय आसा. आयतार फुलयलो, लायक देर इज अ म्हण ती म्हणटा की जेन्ना आयतार फुलता तेन्ना आमी सगळे म्हणटा, अशेंच शहरान म्हणटा, आय मीन इन द सिटी वी से आयतार फुलयलो न्हू रे, बट दॅट कम्स फ्रॉम दॅट जेन्ना आयताराची फुलां सगळ्या केळीच्या पठाराचेर वाडटा तेन्ना ती बायलो म्हणटा अरे आमचो आयतार फुललो, दीस इज द पिक्चर ऑफ द आयतार फुलयलो. सो त्या बायलेन म्हटलें पळय आयज आमचो आयतार फुलयलो. सो दीस कम्स फ्रॉम दीस फुलां विच आर आयतार एक्चुली, आनी आमी ते सहज अशेंच म्हणटा की आयतार फुलयलो, बट इट कम्स फ्रॉम दीस फ्लावर्स अँड इट्स वेन इट ब्लॉसम्स ऑल थ्रू आउट द प्लॅटो, and that's when they say आयतार फुलयलो. So every म्हण, like पेजेक लायले, every म्हण comes from the food, and it is some connect with the forest or the nature, like, you know. So the म्हणी सुद्दां आमच्यो सगळ्यो फुलाक connected आसा, to the nature it's connected, to the forest it's connected, and that's all is there in the book, like. So that's why the book by GFDC, Goa Forest Development, it's published by Devya Rane, Ma'am Devya Rane. So I'm glad, and she's very very happy about she was very happy with the content in the book. So, and she said we have to do this Asavri, and we're going to take this forward. And she was amazed with the pictures, the portraits, because most of the portraits are by the women, of the women, like. And I couldn't carry a lot of equipment, lights be in the forest, so we had to कौला झाडां घराची कौला काढून I had to create light. Because I wanted to keep it in the chulikade or fireplace. So most of the light, ambient light, is used by the fireplace or घराच्या वयली कौला काढून I tried to create that strobe type lighting. So this picture also कौला काढूनच केला. So yeah, so it's 23 years of photography. So some experience added into that, like. देव बरें करूं आसा बरी. Thank you. खूब इन्फॉर्मेटिव्ह असो Yeah, thank you so हे आमचे उलोवप जालें. सर, आमी पळयता की जेन्ना हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंटाची स्टॉल्स अशी आमी वेगवेगळ्या फेस्टिवलांनी पळयता. सो आतां तुमी फॉरेस्ट डायवर्सिटी फेस्टिवलाक आसा, सो लोकांचो रिस्पॉन्स कसो कितें आसा? आमकां हांगा रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळो आसा. आमचे जे डिपार्टमेंटाचे जे वेगळे वेगळे आयटम्स आसा आर्टिसनाचे, ते आपले पर्यंत बरे बरे आयटम्स कितें करपाक सोदतात आनी लोकां पर्यंत पावोवपाचो सोदतात. सो तांकां हें मार्केट बरें मेळ्ळेलें आसा. ही एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा फॉरेस्ट डायवर्सिटी बोर्डाच्या मार्फत. सो हांव तांकां थँक्यू म्हणटा. डिपार्टमेंटाचे हांगा 2 स्टॉलां दिल्यात, पूण वेगळे वेगळे आयटम्स स्टॉलांचेर आमी वेगळे वेगळे आयटम्स दवरले आसा. तितूंत पॉट्री आयटम्स म्हण, कोयराचे म्हण, कुणबी साडी, स्टॉल्स, हँडलूम्स, त्याच बरोबर डेमॉन्स्ट्रेशन जे आमी कोयर आसा तेजे पासून सुतली कशी तयार करतात, सो तेजो वेगळे वेगळे प्रमाणे आमी यूज कशें करपाक, तेजे मॅट करून आमी डे टू डे लायफान कशें यूज करपाक शकतात. सो तेंय डेमॉन्स्ट्रेशन आमी हांगा मांडलेलें आसा, दाखयल्लें आसा मशिन्स. त्याच बरोबर कुणबी साडी नाजाल्यार हँडलूम, सो जे आर्टिस्ट आसात, सो महिला वर्ग आसात, सो ते आपलो कडेन जो टायम आसा, सो सगळें काम करून टायम आसा, सो ती आपल्या प्रमाणे आपल्याक जाय तसले कसले सूत
वेगळे वेगळे तरेचे हाडून सो ते आपल्याक टॉवेल्स म्हण साडी म्हण शॉल्स म्हण अशे वेगळे वेगळे आयटम्स तयार करून ते यूज करपाक शकतात ही आनी तयार करतात ही एक लोकांक दाखोवपाची आनी तेंच्यांनी तांकां गिरायक घालपाची एक ल्हानशी संदी मेळ्ळी आसा फॉरेस्ट डायवर्सिटीच्या बोर्डाच्या मार्फत सो तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. रिस्पॉन्स कसो कितें आहा लोकांचो? रिस्पॉन्स म्हटलें जाल्यार हांगा दिसतात लोक येयत वयत आसा चालू आसात लोक आनीक एडवर्टायजूय तितली जाल्ली आसा रिस्पॉन्स एकदम बरो आसा सो लोकांचो आमकां गिरायकय लोक हातीक जे आयटम्स दिसतात सो तांकां ते आवडटात आनी ते घेवनूय वयतात सो आमकां गिरायक तसो रिस्पॉन्स बरो आसा आनी म्हाका दिसता आमची जी आर्टिस्ट आसात सो ती सगळीं आनंदीत आसात हॅप्पी आसात सो लोकांचो रिस्पॉन्स आनीक उत्सुकता सो तेंचे वाडलेली आसा. गिरायक म्हणून लोक येता पूण कोण असो इंट्रस्ट दाखयता की शिकून घेवपा खातीर कारण जेन्ना अशा तरेन तुमी डेमॉन्स्ट्रेशनूय दवरलेलें आसा सो तेजे खातीर लोक कोण इंट्रस्ट दाखयता की हांगा आमकां शिकपाकूय जाय म्हणून? हय हांगा पळयलें जाल्यार ल्हान भुरगे सुद्दां आपले इंट्रस्ट दाखयतात सो ते कशें गोता कितें आनी म्हाका हांगाच आतांच एक तो मनीस मेळ्ळो की तेजे एज आसतली 35-40 तो म्हणटा आपूण हे कॉयर इंडस्ट्रीचे हे दोरी काडपाचें मशीन आपूण फर्स्ट टायम पळयता म्हणून सो म्हणजे संदी थोड्यांक मेळलेली आसा की बाबा हे ही दोरी कशी करतात ती पळोवपाक मेळलेली आसा म्हणजे डेमॉन्स्ट्रेशन तशें खंयच वावगे गेले ना आनीक ल्हान भुरग्यांक म्हाका दिसता हें एज्युकेशनाचे बुकांनी आसा जेणे करून कॉयर इंडस्ट्री म्हण आनी कुणबी साडीचो हो प्रसार आसा नॉलेज आसा सो तेजे हांगा हें एक्चुअल तांकां डेमॉन्स्ट्रेशन पळोवपाक मेळटा. गोवा फॉरेस्ट डायवर्सिटी फेस्टिवल 2026 हें आयज कन्क्लूड जाता. आमकां अशेंच आमचे एक वळखीचे सोबिता कुडतरकर बाय फामाद अशे ते गोंयांत ते आमकां हांगासर भोंवताना दिसले सो म्हाका तुजो एक्सपिरियन्स सांग ह्या फेस्टिवलाचो कसो कितें एक्सपिरियन्स आसा तुजो? आयज हांव पयले फावट आयलां एक्चुली म्हणजे काल कितले दीस आशिल्ले न्ही ते आयज म्हजो हांव पयलेच फावट आयलें आनी पयलेच फावट येना फुडें फुगडी पळयली आनी दॅट टू म्हज्या सत्तरींतली म्हणजे हांव त्या ग्रुपाक वळखता आनी खूब बरें दिसलें की ह्या इव्हेंट्स थ्रू आमची जी परंपरा आसा आमची फोक डान्सीस आसा वा खाण वा कला कावी आर्टाचो स्टोर पयलो हांवें ते सगळे फुडें येता लोक ते पळयतात आनी ते विकते घेतात तेतूंतल्यान बरें दिसता. हालींच ग्रामीण फूड फेस्टिवलूय जालें त्या म्हणजे म्हाका खूब बरें दिसता की ह्यो सगळ्यो गजाली फुडें सरतात आनी लोक ते पळयतात आनी एक गोवा आनी ताजी जी आयडेंटिटी आसा ती तातूंतल्यान दिसता. ओके सोबिता ह्या गजाली कडेन कशें पळयता की आमकां सद्या परिस्थिती आमची अशी पावल्या तूं बरी गजाल फेस्टिवल जाता ती पूण परिस्थिती अशी पावल्या की आमकां फेस्टिवल करून आमच्या गोंयकारांक जाण करून दिवची पडटा की आमचें दायज कितें आमचें खाण कितें हाजी आमकां सद्या फेस्टिवल करून लोकांक जाण करची पडटा ह्या गजाली कडेन कशें पळयता तूं? म्हाका ना दॅट इज ट्रू म्हाका वायट दिसता कारण आमचे जाण कितें आमची भाशा कितें ती सुद्दां ह्या फेस्टिवलांतल्यान लोकांक याद करून दिवची पडटा की आमची भाशा कोंकणी वा तिचेर तिका फुडें सरपाक जाय ती उलोवपाक जाय ती बरोवपाक जाय हें आमकां याद करून दिवचें पडटा. वायट दिसता पूण आसा कितें म्हणटा ती होप आसा आतां जे कितें कितें बदल जाता ह्या फेस्टिवलांतल्यानूच धर वा क्रिएटर्स हांव पळयता जे कोंकणींतल्यान कितें कितें करतात तातूंतल्यान खंय तरी फुडें सरता अशें म्हाका ऑप्टिमिजम दिसता मातसो. ह्या फेस्टिवलाचो कितलोसो फायदो गोंयकारांक तशेंच आमी पळयता की ट्युरिस्ट हांगासर खूब आमकां भोंवताना दिसता कारण हार्ट ऑफ द सिटीन हें जाता पणजे शारान जाता सो हाजो कितलो फायदो जातलो असो दिसता तुका? पळय म्हणजे एक थेंब मेळून कॉन्ट्रिब्युशन जावन कितें तरी जातलें तसोच हांव पळयता की लोक येतले पळयतले की हां बाबा हो आमचो ही आमची पारंपारीक प्रकार वा हो आमचो लोक नृत्य तातूंतल्यान गजाल पातळटली की हां गोवा में ऐसे भी होता है अशे तरेन कारण आयज पर्यंत गोंयची आमची वळख वेगळे तरेन आसा भायर गोंयाच्या भाशेंतूय लोकांक फरक खबर ना आनी गोंयाच्या जेवणानूय लोकांक फरक खबर ना. त्या दिसा गोवा ग्रामीण फेस्टिवलाक जेन्ना हांव गेलें फूड फेस्टिवलाक गेलें तेन्ना नाशण्याची भाकरी आनी तांबडी भाजी पळोवन म्हाका बरें दिसलें कारण फीश थालीच लोकांक खबर आसा वा सो ते जे ग्रामीण गजाली आसात त्यो खंय तरी फुडें सरतात. एक आमची जी खरी आयडेंटिटी आसा ती फुडें येता आनी तेतूंतल्यान डेफिनेटली फायदो जातलो अशें दिसता म्हाका. देव बरें करूं.